हॅलो एवरीवन अँड गुड मॉर्निंग. सो सकाळी आज बेगीन उठलें आनी बरें फ्रेशन अप बीन जावन किचनान ब्रेकफास्टाची तयारी करपाक येयलें. आयज चिंतलां हांवें नाशण्याचे भाकरी करपाक. एक्चुली तीन न्हू 4 तरेचे पीठ हांवें दळून डिफरंट डब्यांनी दवरलेले आसा. नाशण्याचे सेपरेट, जोंधळ्याचे सेपरेट, गव्हाचे सेपरेट अँड तांदळाचे सेपरेट. बाजरी हांवें घेतलेले आसा बट सद्याक अजून दळोंक ना तें. सो एक सायडीन भाकऱ्यांक तवो दवरलो आनी एक सायडीन च्या करपाक घेतली. च्यावन हांव सद्दां आलें हें घालतात बिकॉज हांगा आतां पावसाच्या कारणान थंडी भरपूर पडटा. सो ही मातशी कडक च्या घेतकूच आमच्या हेल्थाकूय बरी आसता आनी दिसूय फूल आख्खो फ्रेश वयता. सो अशें 4-5 भाकरी जाता तितले करून घेतले हांवें. इतले परफेक्ट जमना म्हाज्या कडल्यान पण जाता तशें करता हांव. जेन्ना केन्ना म्हाका लेट जाता तेन्ना गव्हाचे चपाती करपाक घेता. म्हटल्यार तितलो लेंदी प्रोसेस नासता आनी रोखडेंय जाता. चपाती करतकूच फुटी च्या पासून खावपाक खूब बरी लागता. सो जेन्नाय बीन टायम मेळोंक ना, भाजी शिणून बीन दवरूंक ना आनी भाजी करपाक मेळोंक ना जाल्यार केन्नाय चपाती रोखडेंच जाता तशें हांव करून घेता. दुदाची पॅकेटां 2 हाडून दवरता बिकॉज शॉपां हांगा लागीं ना आनी केन्नाय जायी पडली जाल्यार डिपान डायरेक्ट दवरता. डिपान दवरतकूच पाड जायना. बट ह्या दिसांनी जाता अशें की थंडी हांगा भरपूर आसा आनी फ्रिजरान डीप फ्रिजरान दवरतकूच ते फूल स्टीक जावन रावता आनी काडपाकूच चान्स नासता. बट सकयल बीन दवरल्यार अशें खूब फाटी जाल्लें आसा दुदाचे पॅकेटां पाड जाता. सो तोंडाक भाजी हांवें ऑलरेडी केल्ली आसली. सो भाजी, भाकरी आनी च्याव आयज असो हो नाश्त्याचो बेत जालो आमचो. आनी सगळें जातकूच फूल किचन बीन क्लीन करून घेतलें आनी जें कितें वायंड अप करपाचें आसलें तें करून घेतलें. रांदूंक तर जायत म्हाका ऑलरेडी बट किचन क्लीन करतकूच मातशें 1-2 वरां किचन क्लीन रावल्यार बरें दिसता फुडलें रांदपाक बीन. सो जी कितें सकाळची आयदनां बीन आसली ती बरी धुवन काडली आनी वॉटर बॉटल बीन सगळें भरून दिलें. सो न्हावन बीन जालें बरें फ्रेशन अप परतून जालें आनी येयलें हांव देवपुजा करपाक. चड व्हडलीशी देवपुजा करिना, धूप बीन दाखयना हांव. ओन्ली दिवोवात दाखयता आनी तातूंतच देवपुजा अशी मानता. विडियोज एंड ऑल शूट बीन करपाक खरेंच मन जायना बट बेश्टें बसून रावनूय तकलेन खुबशे विचार घुंवत आसता. सो स्वताक पूश करता हांव कितें तरी करया आनी बिजी रावया. ताकाच लागून थोडे जाता तितले हांव शॉर्ट विडियोज करता. लेंदी नासता म्हाजें. चिंतता की कितें एक टॉपीक घेवन बरें कितें हें करपाचें शूट बीन बट जायना. बट येस कॉन्फिडन्स येता की बरें टॉपीक घेवन कितें तरी शूट बीन करून विडियो दाखोवपाचें एंड तितलें म्हटल्यार म्हाजी नॉलेज वाडटली. टायमूय वयतलो आनी कसल्या टॉपिकान बिजी उरोंक जातलें. सो आजच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान.